इल्लीगल रस्तो असेल तर टोल कसो घालूंक शकता का खबर आहे आणि प्रॉपर हो जो रस्तो आसा न्ही हांव पयलीं केन्ना फर्स्ट ऑफ ऑल ह्या रस्त्या बद्दल म्हाका कोणीच अजून एकूय कंप्लेन दिवंक ना ह्यो पंचायतीन म्हज्या कडेन कंप्लेन दिवंक ना पण जेन्ना हियरसे हांव आयकलां आनी खबर काडल्या इनफॅक्ट आफ्टर हियरींग ऑल दीस हांव पर्सनली म्हणजे स्थानीक पंच आसा ताका सांगलें तूं वचून पळय म्हण तो रस्तो खंय आनी कोण तरी म्हणटाले की भितरतल्यान लिकर स्कॅम बी जाता जाल्यार आतां आज म्हाका कळ्ळां की हो रस्तो आमच्या बॉर्डरी पर्यंत आसा आनी हाचो महाराष्ट्राचो रस्तो आनी ह्या रस्त्यान 1 किलोमिटर हे आसा कितें गॅप आसा मदीं एक बारीकसो व्हाळ आसा सो गाडयेक क्रॉस जावपाक इट इज इम्पॉसिबल मागीर हांव विचारलें म्हणजे कित्या खातीर रस्तो केलो तर थिसर 3-4 डेरी आसा सो त्या लोकांनी आपल्या खर्चान तो रस्तो केला आनी आपल्या डेरी केलेला आनी हे जे डेरी आसत आनी ताच्या फुडलीं घरां जी बॉर्डर पर्यंत ही आमच्याच लोकांची आसा आनी ह्या रस्त्याक आमी सरकारान एकूय रुपया मोडूंक ना न्हू म्हाज्या कडेन प्रपोजल येवंक ना न्हू म्हाज्या कडेन कोणाची कंप्लेन येवंक कळ्ळें तुका सो विशय आसा सिंपल आतां कोणी जर म्हणटा तो इल्लीगल आनी कोणी जर ते पंचायत घेवन फुडें वता जाल्यार इट इज वेल एंड गूड दे शूड डेफिनेटली गो हेड आनी ताचेर हें घेवपाचें विदाउट एनओसी असो रस्तो कोण करपाक शकता कितें म्हणटा पंचायतीची एनओसी घेवचे पयलीं असो रस्तो कोण इल्लीगली करपाक शकता काय म्हणटा तेच सांगलें न्ही रस्तो एका दिसान जाला रस्तो एका दिसान जाता तुमी सांगा खंयचो रस्तो माझे आमदार बीन ह्याच लोकांची आसतली बट ज्या लोकांनी आपल्या डेरी कडेन कनेक्ट करपाक जाय तांच्यांनीच हें केल्यात आतां हांव विचारलें म्हणजे तुमी आमच्या कडल्यान कित्याक करून घेवंक ना सो प्रॉबेबली तितले युजर जर नसले जाल्यार आमच्या सरकाराचो रूल कितें आसता एक चीज येवन रिटेनिंग हॉल घातले एक 20 तरी युजर जाय पडटा तेंचे सायनी जाय पडटा युजर नसले जाल्यार लँड ह्याच लोकांची हांच्यांनीच केला म्हजो प्रश्न एक आसा हो रस्तो एका दिसान जाला खंयचो रस्तो जावपाक कांयच ना म्हटल्यार मिनिमम स्पिडीन गेल्यार सुद्दां म्हयनोभर जाला आतां जेन्ना कशें आसा आनी हो रस्तो तसो मेन रस्त्याच्यान दिसना फ्रँकली स्पिकींग हांव येता त्या शेनवारा हांव खुद्द ह्या रस्त्याचेर वचोन पळयतलो हांव तसो भितर आसा रस्तो म्हणजे आजून हांव ह्या रस्त्याचेर वचोंक ना इयर्से आयकलेले तेन्ना कित्याक कोणी हें तुका सांगलें न्ही हो रस्त्याचेर हांव आजून वचोकच ना म्हणून तुका सांगता कंप्लीट रस्तो ना म्हणून कंप्लीट जावना रस्तो ना तें सांग म्हाका खबर ना कंप्लीट रस्तो ना फूल लास्ट पर्यंत फूल लास्ट पर्यंत तुका सांगला न्ही आजचो रिपोर्ट हांव स्थानीक पंचायत विचारली आतां कोण तरी म्हणटाली पंचायत ना आमी वचोन इन्स्पेक्टर हायवे येता दुसरे कडेन ही गोश्ट आसा एक काम करा तुमी इतले जाण आसात मरे तुमचो कोण एक तो रिपोर्टर वचोन पळया हांव शेनवार दीस नाल्यार सकाळीं वयतलो कित्याक हांव आजून पळोवंक ना आतां इतले जर गोश्टी बरे आयकता जाल्यार वचोन पळोवचो पडलो न्ही पण आयचो रिपोर्ट सांगता हांव मुद्दाम त्या पंचाक घाल्ला तेणी म्हाका सांगला गॅप आसा अरावंड 1 किलोमिटर हो रस्तो कनेक्टूच ना त्या सायटीक आनी हांव कोणायकय सांगता म्हणजे कोणी कलीग जेन्ना विशय कसलो काडटा तेन्ना विशय डिटेलान शिका आनी विशय काडा कोणी हियरसे कोणी तरी आपल्या कसल्या तरी वेस्टेड इंट्रस्टाक सांगता म्हणून काडपाचो ना म्हज्या कडेन खूब लोक विशय घेवन येता पण हांव सदांच चॅक करता पेपर आनी म्हाका दिसलो खरोच की असो असो आसा तुमकां सगळ्यांक खबर आसा खरें उलोवपाक हांव केन्नाच फाटीं नासता असेंब्ली तुमी केन्नाय पळयलें डे वनाच्यान म्हज्या असेंब्लीन पळयात आनी ज्या मनशान हांव इतली वर्सां सामाजीक क्षेत्रान आसा आनी एज अ डॉक्टर म्हणून आसा हांव केन्नाच असलें इल्लीगल हेका ना काल तुमचो प्रश्न कितें आसलो तुमी इल्लीगल जर लिकर स्कॅम जाता जाल्यार ते पोस्ट घालचो म्हजें आन्सर कितें इल्लीगल जाता जाल्यार डेफिनेटली पोस्ट घालचो दॅट डजंट मीन इल्लीगल रस्त्यार तुका हांव पोस्ट घाल म्हणून सांगूंक ना तुमकां प्रश्न कितें आसा हांव शेनवार दीस पळयतलो सकाळीं वयतलो टायमींग सांगता म्हापशेच्या 9 वयतलो कोणी येतलो एकटो येता जाल्यार इल्लीगल जाल्यार तो बंद करचो म्हणटा रस्तो जर इल्लीगल जाल्यार तुम्ही बंद करचो म्हणटा डेफिनेटली न्ही जो सरकार हें घेता न्ही इनफॅक्ट जे सरकारचे डिसिजन घेता मामलेदार कितें तो बंद करपाचो जाल्यार डेफिनेटली इल्लीगल रस्तो दिलो कसो इल्लीगल दिलो येदो रस्तो जाता गरीब मनशाक कांय घर बांदून अरे ते लोक म्हणटात आमचे डेरी कडेन आमीच रस्तो बांदला कितले लोक आसा म्हणटात ते कितली घरां आसा हांव कितें म्हणटा एकट्यानी कंप्लेन कित्याक करूं ना 4 डेरी थिंगा व्हडले चलता आमच्या तेवटेतले शेतकरी लोक ते म्हणटा इतकी वर्सां आमकां त्रास पयलीं आमी स्वता हातीन कॅन बी हाडटाले आमकां गाडयेन व्हरपाक जाय ते म्हणटा आमच्या पयशान आमच्या 4 डेरींक आमी कनेक्ट करपाक हाडला थोडे तुजे बरोबर उलोवपाक लागले कितें स्टेटमेंट केला ह्या रस्त्याच्या विशयाचेर कितें जालें थोडे जाण ह्या रस्त्याच्या विशयान तुमच्या कितें कितें कमेंट पास करता तुमचे
पळय कमेंट कशें आसता मरे एक म्हण आसा जेन्ना तूं फुडें धांवता न्ही गुजरातीन म्हण आसा तुज्या बद्दल उलयता म्हणजे समजपाचो तूं फुडें आसा म्हणून सो लोकांक ती म्हणची संवय आसा लेट कम ऑन एका टेबलार येवन करचें आनी हांव तुका सांगता कोणूय जर इल्लिगल एका गोश्टी हे फुडें घेता म्हणजे खरें फायंड आउट करपाक पंचायत असो कोणूय पर्सन म्हजो ताका सदांच सपोर्ट आसा सर अनेक म्हणजे